2 दिसां आदीं म्हापशा मार्केटांत जाल्ल्या चोरयांविशीं हुस्को उक्तायत म्हापशेन वाडपी बिगर गोंयकारांचेर खर दखल घेवची। तेच बरोबर वाठारांत कॅमेरे बसोवपाचेर भर दीत म्हापशेच्या समाजसेवकांनी PIक मेमोरेंडम दिलो। आमी एज अ म्हापशेकार हे नात्यान पयर रातची म्हापसा मार्केटान चोरी जाली आनी चोरी जावन मागीर हेज्या उपरांत मागीर पोलिसा कडेन काल खूब जाण येयले, पोलिसांनी थोडें इन्वेस्टिगेशन केलें, चालू आसा आनी काल मर्डरूय जाल्ले तेतूनय पुलीस बिजी उरले। तेज्या उपरांत खूब घडामोडी घडल्यो आनी हे म्हापशान हे चालूच आसा, चोरी जावप चालूच आसा। म्हणून आमी आमचो साहेब जो आसा हांगा PI साहेबाक मेळ्ळो हांव आनी ताका आनीक मेमोरेंडम दिला आनी तेतून आमी कितें म्हटलां की जे म्हापसा मार्केट जे आसले पोर्तुगीज काळान बांदलेले, तेन्ना पोर्तुगीज काळान बांदलेले आसतना तेन्ना बरें प्लॅनिंग आसलें आनी त्या हेज्या प्रमाणे प्लॅनिंगा प्रमाणे आमचें मार्केट तेन्ना पोर्तुगीज काळान ते बरें सुरळीत चालू आसल्यो। तेन्ना पुलीस जेन्ना आसले पोर्तुगीज टायमाचेर तेन्ना अश्यो चोरी जायनासल्यो। तेजे उपरांत जे मार्केटाची आयची रुपरेशा जी आसा नॉर्थ गोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीन मदीं बारीक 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 शॉपां घातली आनी लोकांक धंदो थोड्यांक वाडोवन दिलो। तेज्या उपरांत म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन आनी शॉपां घातली। आतां तुमी पयला आसतली वयर बांदून दवरलेली आसा, तेजेर आयज म्हापसा म्युन्सिपाल्टीची नजरू ना, कांय ना। जे कंडिशन जे कॅमेराचे म्हापशांचे आसा, जसो गोंयचो आमचो चीफ ऑफिसर म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे एअर कंडिशनान बसता आनी कंडिशन ऑफ कॅमेरा आनी आमच्या म्हापशेच्या MLAचे एअर कंडिशन ऑफिस वयर तो हेतूनच चालू आसा, ते नाल पडापूच चालू आसा। हे आतां पळोवंक गेलें जाल्यार हेतून जे आयज म्हापसा मार्केटान जे म्युन्सिपल कावन्सिलाची जी कमिटी जी आहा बसलेली आसा तेंच्यांनी हांगा शॉपां अशी कितली घालपाक दिली आनी बसपाक जागो नासतना ते मनशां तुमी बसयता कसो। म्हणून आयज हांवें साहेबाक कितें सांगलां, तूं एक रिक्वेस्ट कर गव्हर्मेंट ऑफ गोवाक, होम मिनिस्ट्री कडेन रिक्वेस्ट कर की एक तुमी स्पेशल कॅमेरा अशे कोणशांनी बसयात जे कोण आमच्या म्हापसा गोंयशी जाल्या म्हापसा मार्केट जे म्युन्सिपल मार्केट जे आसा फाटल्यान फुडल्यान सगळे कडेन एंट्री आसा। जर चोरले जर कोणी जाल्यार खंयसून खंय पळत तें आमकां कळचें ना। आनी रातचे हांगा रातचे थोडे न्हिदतात रातचे, कोणाक थोडो पिवन न्हिदतात, थोडे चोरी केल्या परत तेंचे मदीं घुसतात आनी सकाळी फुडें गांधी सर्कलाक जे आज मायग्रंट जे कोण येतात थोडे भितरसून पोटाक लागून कामाक येतात, थोडे ऑनेस्टलीन काम करतात, तेजे भितर मिक्स जातात। थोडे कितें करतात कामाच्या निमतान येतात आनी सगळे भानगडी करतात आनी हे चोरी बऱ्यो घडटा। म्हणून ताका लागून हांवें साहेबाक हितून कितें बरयल्लें आसा, जे गांवसून जे कोण येतात डिफरंट स्टेटीसून तेंचे एक ID तयार कर, ते खंयच्या गांवांसून येतात, कित्याक लागून येतात, तेंचे थंय पोलीस स्टेशनार तेंच्या गांवांत कसलो रिकॉर्ड आसा जाल्यार ऑटोमॅटीक तुमकां ट्रेस जातलो। हे हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लेलें आसा। आमी म्हापशान आयज जे पळयतात तर म्हापशेच्या आमच्या आमदाराचे म्हणटा लक्ष कांयच ना। जो सरकारान आसून सरकारा कडसून जर सुविधा घेना आमचो आमदार BJPन आसून तर आमी ह्या आमदाराक कितें म्हणपाचें। आनी जे मार्केट कमिटी जी आमची म्हापशान जी आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता, तुमी मातशें लक्ष घालात आनी हेतूनसून आमदाराक फाटल्या दिसांनी कितें जालें जाल्यार मार्केट कमिटी जी आहा न्हू आमदारान कितें खानार हात घातलो काय ना दुसरे दिसा सगळें पुस्त जाता, तशें जावंक फावना। आमदारान खानार हात घातल्या उपरांत मार्केट कमिटी अचानक बदलता। फाटल्या दिसांनी ते CMा कडेन गेल्ले, आतां म्हापसा मार्केट जे आसा तेजे कुशीक एक नवें पॅरलल मार्केट नवें येवपाचें आसा, नवे शॉपां येवपाचीं आसा। तेतूनसून आनी उपद्रव वाडटलो म्हापशेकारांचेर, तेजेर उपाय योजना आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय। चीफ मिनिस्टराची होम मिनिस्ट्री आहा पळय ही टोटल फेल जाल्लेली आसा। कित्याक लागून क्रायम हे वाडत चल्लेले आसा, मर्डर परत रेप आनी प्रॉस्टिट्यूशन हे ते सगळे वाडत चल्लेले आसा। म्हणून आमी PI कडेन येयल्ले, साहेब म्हटलें सांगलां ताका की आमकां जे क्रायम वाडटा पळय हेजेर तूं लक्ष घाल आनी जे बाजारांत कॅमेरा आहा पळय ते तूं सरकारा कडेन मागणी कर आनी ते कॅमेरा घाल म्हणून साहेबा कडेन आमी सांगलां। आनी फाटल्या दिसांनी न्हू आमचो म्हापशेचो आमदार तेणें कितें म्हटलेलें की होम मिनिस्टर आहा पळय प्रमोद सावंत ताका जर होम मिनिस्ट्री जर जमना न्हू जाल्यार दुसऱ्याक दिवपाचें म्हणून सांगलेली तेणी। आनी ती खरें आसा तेजें की प्रमोद सावंताक ही होम मिनिस्ट्री जमना, तेणी रिजायन जावपाचें म्हणून हांव ह्या सरकारा कडेन मागता। कित्याक लागून तेज्या कडेन ती होम मिनिस्ट्री जमना। स्टेशनाचेर आयज जी कस्टडी आहा न्ही, क्रिमिनल कस्टडी जी आहा, कोणाक हाडून दवरतात भितर आनी दवरल्या उपरांत भायर पयत जाल्यार एक मरे हांव शॉकिंगली पळयलें की थंय कुलर हाडून दवरलेलो आसा। कदाचित एक जर पेशंट जर आसा, एक जर क्रिमिनल मॅन्डेट जर आहा, तें परमिशन ताका गव्हर्मेंटान दिल्लेलें आसा काय म्हाका खबर ना, पूण कुलराची वेवस्था म्हापसा पुलीस स्टेशनान हांगा दवरलेली आहा। भायर ओपनली हांवें साहेबाक विचारलें, बाबा साहेब कितें काय म्हणून, जर क्रिमिनल मॅन्डेटाक
जर तुम्ही अशें ज्युडिशियल कस्टडी आनी ही पोलीस कस्टडीन जर तुम्ही आयज पुलार हाडून थंय दवरता जाल्यार आमी ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडल्यान कितें अपेक्षा करपाचें एक म्हाका डावट मारता कित्याक लागून फाटल्या दिसांनी हांगा फाटल्या 25 दिसांनी जळोवन मारलेले ते मनशाक हांगा हाडून भितर दवरलेले किंवा कित्याक दवरलेले म्हाका खबर ना. मिस्टर नवीन नायकाक की सांगेचो पुलीस हो केन्नाय पुलीस पेट्रोलिंग भायर सरतात ते फूल युनिफॉर्मान आसपाक जाय. काल आमी वागातोर हाडले ती सिवील ड्रेसान हाडले. स्पेशल ड्युटी आय कॅन अंडरस्टँड बट पुलीस इन युनिफॉर्म इज ऑलवेज बेटर दॅन पुलीस विदाउट युनिफॉर्म. बिकॉज पुलीस युनिफॉर्मान आसता पळय तितके इफेक्ट वाडटा. लोकांक कळटा की हांगा पुलीस आसा म्हणून युनिफॉर्मान. बेस्ट ऑफ मनीस सिवील ड्रेसान पुलीस भोंवता आमकां कांय कळना कोण कित्याक आसा पळय तें. So I have asked him, he has complied that he will ensure that everybody is in uniform when they are patrolling. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.